Just imagine. Just imagine. Just imagine. बाला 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 बा. नमस्कार, स्वागत तुमचे जस्ट इमॅजिन ह्या तुमच्या लायक मायंडेड कार्यावळीन. Just imagine. आणि आयज आमच्या बरोबर आसात गोंयचे वीज मंत्री, पर्यावरण मंत्री आणि अशे मंत्री जे आपली खाती सोडून दुसऱ्यांच्या खात्यांनी लक्ष दवरतात आणि सी एमाक सदांच नाका जाल्लेले एडवायस दितात, निलेश बाब काब्राल आमच्या बरोबर. मंत्री जाल्लेल्याक तुमी खूब चेंज जाल्यात, बदलल्या तुमी. म्हणजे power department is in your head or power is gone in your head, म्हणजे कितें कळना, पण you have change sir. बरें, तुमी आतां पावर मिनिस्टर जाल्यार म्हाका एक सांगा, मुन्ना भाई एमबीबीएस ह्या पिक्चरान संजय दत्त म्हणजे मुन्ना भाईचो सायड किक कोण? कितें म्हणटा ताका, सर्किट. एब्सोल्युटली राइट, सारके सर्किट. लगता है सेट मैक्स पे बहुत फिल्में देखते हो आजकल. टाइम कैसे निकाल लेते हो फिल्में? तुम्ही सध्या शॉर्ट सर्किट कित्याक करपाक लागल्या? म्हणजे वयता थंय तुमी फक्त कनेक्शनां कापपाचेच उलयता. हेजें कनेक्शन काप, ते मार्केटाचें काप, हेजें काप. वाय सर, वाय? सो आतां हांव कापपाक कित्याक लागला, कितें लागला पळय, सी. क्या सर, हमारा ऑलरेडी कट रहा है. म्हणजे दिन और रात अंधेरे में कट रहा है सर. एक सांग, क्या आपके टूथपेस्ट में नमक है? आजूच हांवें फारीक केलां म्हजें बील. आतां बील खंयच्यान येयलें? आतां हांव टूथपेस्टाचें विचारता न्ही, नमक. ओके, तुजें पावर म्हणजे पावर अँड पावर ग्रिडाचेर उलोवया. 2012 सोडले जाल्यार तुजो पक्ष भारतीय जनता पार्टी केन्नाच फूल फ्लॅज सत्तेन येवंक ना सिटां घेवन सिन्स 1999. 2017न तर तुमी अक्षरशा म्हणजे अशे काटार पास जाल्लेलो भुरगो गो, काटार पास जाल्ले 2017न. आमचें कितें आसा न्ही, आमकां पावर मेवता. मेवता न्ही, तुमी ती ओडून हाडटा. You lure 10 Congress MLAs, you threaten them, you pull them, you pressure them, you them. हां, तुमी ते मेवता न्ही, तुमी ओडून हाडटा ती. This is like, it is like So it is like buying and trading. Buying and trading? काय तुजी ही भाशा काब्राल! बायींग, ट्रेडींग, विकते घेवप, हाकाच पावर परचेज म्हणटा कितें? आनी आमकां जेन्ना जाय तेन्ना आमकां पावर आसता. आमकां म्हणजे कोण हे आमकां? Who is दीस आमकां? धोंड, सावंत, तानावडे, श्रीपाद भाऊ रे? कितें सांगा, बीजेपीन न्ही मिनिस्टर बी जालो म्हणून चड उमेदी जावन कांय फायदो ना. म्हणजे being a minister in BJP is for some time. Actually, I wanted to say controlled. But why sometime? Why this part time job? Why it is not full time? Jayesh, Rohan, Vijay Palyekar, why they were sometime part time minister? Why not full time? ना, कितें जाता न्ही, सी, म्हाका तुज्या माध्यमांतल्यान लोकांक सांगपाक जाय. एक एक मिनीट, म्हाज्या माध्यमांच्यान काय सांगू नाका. त्या त्या माध्यमांच्यान कितें तें सांग. कित्याय कितें उलोवं नाका बेश्टो. तुका 10 एमएलडी उदक सोडला कुडचड्या. I am proud. MOST, MORT 18,000, 36,000 कोटी, 40,000 कोटी. बेश्टो कितें. आनी तुमचो तो आतां तुमचो तो आतां new minister Babu Kavlekar, how is he? आतां तो न्यू मिनिस्टर येयला, आमचो सायडीनूच आसा. जाणा, आमी केपें आनी कुडचडे तुमी शेजारी शेजारी. आमी तर इतलें आयकलां की सामके बाबू कवळेकर खंय कुडचड्या कितें करता खंय बोवाळ. आं, आपलो कॅन्डिडेट बी घालपाक सोदता खंय तो फुडल्या इलेक्शनाक. ना, तुमी म्हणटा पळय, see, I will not agree full part of it. Full agree ना, पण हाफ एग्री आसा मरे तूं. See, there a balance. Okay, ती नाफ्ताची बोट, आरे ती अजून दर्यानूच आहा. 15 दिसां वयर जाले, अजून कितें सरकार कांयच करिना मरे. ती दर्यानूच आहा ती बोट. बोटी खंय उरता न्ही, दर्यान बोटी उरतल्यो न्ही त्यो. काय ओएसडी लायक मायंडेड ना म्हणून तेंचें एज्युकेशनल क्वॉलिफिकेशन आतां बारावीचेर हाडलें, फ्रॉम ग्रॅज्युएशन टू बारावी. ओके, तुमकां दिसना हें मातशें चडूच जाता अशें? म्हणजे you all are doing more now. We have been doing more. My CM has been doing more. We have been doing more. तेच म्हणटा, मातशें चडूच जालें हें आतां. But maybe the way what we are thinking that we are doing more is not enough. तुमकां कितलेंय दिलें म्हणून तें तुमकां केन्नाच पावचें ना. This is called greed, power greed from Karnataka feeder. Just imagine. Finally Babita Prabhudesai, chairperson of Madgaon municipality, resigns. आणि नेक्स्ट महाराष्ट्र CM Devendra फडणवीसय resigns. What a like minded resignations न्ही, सारके लायक मायंडेड. म्हणजे मडगांव म्युन्सिपाल्टी आनी महाराष्ट्राचे पॉलिटिक्साचो लेवल सेम काय कितें? कावन्सिलरांनी त्या दिसा इतलो बोवाळ घालो म्युन्सिपाल्टीन, तुमकां सांगता. हे म्युन्सिपाल्टीन जेन्ना ग्रूप ऑफ कावन्सिलर चॅरपर्सना आड बोवाळ मारतात पळय, तेन्ना कोण कोणाचेर तापता आनी कोण कितें सांगपाक सोदता कांय कळना, कोणाक कितें कळना, सगळो बोवाळ घालून पडटा. कोणाक उलयतलो जाल्यार कितें उलोवंकूय मेळना, आयकतलो जाल्यार आयकूंक मेळना. Maybe this might be the reason why Babita resigned. ताका कितें कळोंकूच ना लास्टाक कितें सांगपाक सोदताले ते. Now the whole thing is what they are saying. We have taken a decision for the No, no, one second. If one person talks, then we can talk. Okay, if so many people talk, we cannot talk. No, one second, one second. Please sit down. Please sit down. Please sit down. No, one second. Sit down. Yes. Okay, Uda is one of our consultants. One sec, one sec, one sec. Just imagine. आमी मडगांव म्युन्सिपाल्टीचे चीफ ऑफिसर सिद्धी विनायक नायक हाच्या कडेन उलोवया. कोण सिद्धी विनायक नायक? अरे ज्याचो मोबायल विजयान हात मारून सकयल उडयल्लो तो world famous municipality chief officer Siddhi Vinayak Naik sir आसा आमचे. Sir, how are you sir? CO, tension नहीं लेने का, अपुन है ना, अपुन है. How is your mobile now? Okay okay, ती दर्द भरी दास्तान आतां परत नाका म्हणटा तूं, परत कित्याक परत ते. पण मागीर म्हाका सांग, तुवें मागीर न्यू मोबायल घेतलो मागीर? See, let me. Why are you so scared? सारकें मेजरमेंट करून करून कित्याक उलयता इतलो? कितें विजयाक भिता अजून? हें, सांग मरे, say something. Why should I say some other thing? न्ही, तुमकां तेन्ना राग येवना नवो आयफोन काडून जमनीर मारलो विजयान म्हणून? What you want to get out of my mouth? The hangover of fear is still there. I can we can see it. What is the fear about? Let me find out. Find out. Find out and when you get it, आमकांय सांग की कित्याक तूं इतलो भिता, कोणाक भिता तूं, कित्याक भिवपा जाय, कोणाक भिता, नांव सांग ताजें. Just imagine. सद्याचें सरकार न्ही म्हणजे काल्याचो शेवगो. तांदळाचें पीठ भर आनी शेवगो दामीत राव. कसल्यो कसल्यो आनी कसल्या कसल्या तराच्यो शिरवळ्यो भायर सरतल्यो सांगूय सांगू नजो. एक याद दवरात, सरकार आनी जनता लायक मायंडेड आसनात, लायक मायंडेड म्हणून ते वेळोवेळी आमी चेंज करतात. एक्सिडंट्स कित्याक जाता? एक्सिडंट्स कित्याक जाता तर गाडी चलोवपी आसता पळय हे लायक मायंडेड आसनात, तांची मनां मेळनात, तांचे विचार मेळना, म्हणून मागीर बूम एक्सिडंट. आनी तुमी हांगा OSD लायक मायंडेड ना, चेंज करुया म्हटलें म्हणून इतले पिकार जाता. लायक मायंडेड ना जाल्यार खंयचीय गजाल चेंज करूं येता ह्या संवसारान, सोडून घोव आनी बायल. घोव आनी बायल कितलीय लायक मायंडेड आसूं नासूं, you have to, कळ्ळें न्ही? आनी न्ही सांगू? Okay. Hot headed and dislike minded tourism minister, स्फोटक मंत्री बाबू आजगांवकराचो बड्डे हालींच जालो आनी लायफ गार्ड्सांनी तो एका वेगळ्या तरेन सेलिब्रेट केलो. Let's have a look. दृष्टी फुडें या मरे. मात तूं सायडीक. दृष्टीच्या फुडें या. दृष्टीच्या फुडें या. हे फोटो काड. स्वाती तूं म्हणना बाबा. बर्थडे सॉन्ग म्हणपाचें. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Babu Happy birthday to you. वाचले मरे पयलीं. आता तुम्ही मागे खायात. आम्ही खाऊ शकत. Just imagine. Just imagine. From Babu Ajgaonkar's birthday cake, we move on to another Babu, Babu Kavlekar. Just imagine. करूया स्टार्ट नाही. शुभस्थ शीघ्रम, हे बेग्यातल्या बेग्यान स्टार्ट कर. सगळ्यांक तुमकां येवकार. आज बाबू, पयलींच तुजो आवाज बारीक आनी तितून आयकुपाकूय कांय येना मायकार. ते सेटींग करपाक बरो आहा खंय न्हू तूं. एम एल ए सेट कर, I mean mic set कर, मायक सेट कर तो. हा हो हो चलला ऐकूया नाही. Mister Zante, I have a feeling minister should set the speaker, not the mic. काय राज्याच्या मंत्र्याक इतलें स्ट्रगल करचें पडटा जाल्यार जनतेचें कितें न्ही पळय मरे न्ही शी. बघूया. Babu, are you going to waste my precious time now? जातलें टुडे? ते कितें सुटला कितें पयर चला मरे बोर्ड मिटींग लायट पेट्टा. तुमचो एसेंब्लीचो डी जे कोण? तेका आफय, आफय तेका, तेका करपा लाय. आमी जेवन येयल्यार बरें आसता, हें जावचें ना आयज मायकाचें हेजें. तुमकां सगळ्यांक येवकार. बाबू, कांय बर्नींग इश्यूज आसात सद्या तेजेर थोडे. केंद्र सरकारान म्हादयचेर कर्नाटकाक जी एनवायरमेंट क्लियरन्स दिल्या पळय, पूण दिलें न्ही. आतां तुमी मंत्री जाल्यात, केपेकारांक तुमचो कितें संदेश? पयशाची कांय टेंशन घेवपाचें ना कोणीच. केपेकार जाल्यार बरो सजता, वोटींग थंय जाल्यार बरें. हांव म्हजें वोटींग केप्यां हाडूं? आं कांय ना, कांय ना. हे भाजी, भाजी कसली आवडटा तुका? पातळ, सुकी, कुर्मा? स्पेशल. आवयस, स्पेशल भाजी? मंत्री जाल्ल्याक बरेच महागडे महागडे शौक दवरपाक लागला मरे तूं. हां, पातळ भाजी, स्पेशल भाजी. आसूं, शौक बी बडी चीज है. बाबू एक सांग, what comes at night is darkness, what comes in afternoon is hey main. Oh, I thought day time हो मेन म्हणटा. मेन मेन हेजे बरें कल्याण जावं. मंत्री जी, मंत्री जी एक मिनट, सवाल की गहराई को समझिए. मेन तो हम सभी हैं, फिट होना बहुत ज़रूरी है. फिट, फिट मतलब हिट. ओ आसूं, सोड, आतां विशय बदलया. बाबू, त्या नाफ्ता बोटीचेर अशें कोणूच उलयना मरे. तूं तरी सांग, त्या बोटीनसून आतां मेरेन कितलें नाफ्ता दर्यान लीक जालां? 80% अशें. कितलें? रस्त्यांची परिस्थिती दिसान दीस रस्ते पेड्ड्यार जायत आसा. आं, आनी अशेंच थोडे दीस चलत रावले न्ही, रस्ते पेड्ड्यार जायत रावले, अशेंच चलत रावले जाल्यार लास्टाक मागीर हे तुकडे तुकडे जावन येतले. डांबराचे न्ही, सारके रस्त्याचेर डांबराचे कुडके कुडके मेळटले. मागीर ते एकठांय करून सगळे रस्त्या कुशीक मारचे पडटले आमकां एक दीस डांबराचे कुडके. आनी तेकाय मागीर सेपरेट टेंडर आं मागयतले. मागीर नोव्हेंबराचो लास्ट वीक म्हटल्यार रस्ते हॉट मिक्स जातले अशें पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरान आश्वासन दिलां. तें जावचें ना. आं, तशें जावचें ना? बरें चल, विशय चेंज, विशय चेंज. टीसीपी, टीसीपी तुजो टीसीपी. आं, टीसीपी. बाबू, कन्वर्जनाक कोणें जमनी दिवपाक जाय? शेतकऱ्यांनी. आं, कितें? Just imagine. Chief minister doctor Pramod Sawant म्हणटा की तेन्नाच्या W R D minister Vinod पालयेकारान आपलें काम सारकें केलें ना, तो फक्त गाणें गायत रावलो. नाजाल्यार आयज विजयाक एन जी टीन धांवचो पडचो नासलो, बेश्टी अशी खास्ती बेश्टी खास्ती की अशें सी एम म्हणटा, सी एम म्हणटा. बाय आयका खरें म्हणजे आतां जो एन जी टीन गेला गोवा फॉरवर्ड, तेजोच मंत्री तेन्ना डब्ल्यू आर डी मिनिस्टर आसलो. कदाचित तो तेन्ना ते ताका पळोवपाक वेळ नासलो, तेन्ना वेगळें कितें तरी पळयतालो तो. म्हाका दिसता तेणी तेन्ना तें पळोवपाची गरज आसली. अशें कितें वेगळें पळयतालो तेन्नाचो गोवा फॉरवर्डाचो डब्ल्यू आर डी मिनिस्टर काय? आनी get me Vijay and Vinod Palyekar on the hotline of just imagine. I need to speak to them over this. अशें कितें पळयतालो? Just imagine. Vijay भाई, एक प्रस्न आसलो विचारू. आमकां टॉयलेटीक गेलो की नवे नवे आयडियाज येता. आमकां हांगा प्रेशर येयना आनी हो म्हणटा टॉयलेटीन गेले काय बऱ्यो बऱ्यो आयडियाज येता खंय, हांगा आयडियाची रेंज येयना. म्हाका एक सांगा विजय भाई, की लायट गेली न्ही, अचानक लायट गेली रातची, काय आमी कितें म्हणटात? काबराल. काबराल अशें म्हणिना, काबराल अशें म्हणटा लायट गेली काय. आनी Vijay, hashtag Mhadei, hashtag Palyekar, hashtag W R D, hashtag लक्ष हांगा थंय खंयच्या खंय हॅशटॅग. कितें जालें? विनोद पालयेकरान डब्ल्यू आर डी मिनिस्टर आसतना म्हादईचेर सारकें काम करूंक ना अशें सी एम म्हणटा. कोण कितेंय म्हणून. अरे कोणी कितें, राज्याचो मुख्यमंत्री तेजो आरोप हो. विजय, हालीं एक स्टायल न्हू तुजी कॉमन जाल्या सारकी, एक स्टायल तुवें घेतल्या हालीं. इती इतीच इतीच अशें अशें न्ही, गुरू शिष्य परंपरे अंतर्गत शिष्य आपल्या गुरूचें किंवा उस्तादाचें नांव घेता पळय तेन्ना असो करता, उस्ताद मेरे उस्ताद जाकी लिखा मेरे उस्ताद गुरुवर अमकें अमको. एक सांग, रियाज करने के लिए उत्तम प्रहर कौन सा है? आहा ओके, गाण्यातले मनीस, गाण्यातले मनीस. विनोद पालयेकरजी नमस्ते. कितें चल्लां सद्या? आं म्हाका सांगा, आमचें गोंय रायट डायरेक्शनान वता अशें तुमकां दिसता काय रॉंग डायरेक्शनान वता अशें दिसता? दिसता. आं दिसता, कितें तरी दिसता, दिसता. मागीर रवी नायक टायम आन्सर हें दिसता दिसता दिसपा जाय दिसपा जाय अशें दिसता. असो काळोख आं, सनसेट सांज जाल्यार सगळें काळोख, अशे तरेचे सगळे तरेचे अशें कितें दिसता पळय तें लास्ट मेरेन सांगप ना. पालयेकरजी, राजकारणांतले तुमचे गुरू कोण? कचरा मंत्री जे आसात मायकल लोबो. कशे मिश्यांनी हांसतात पळय, हो तेंचो जोक कसो, म्हणजे तेंकां हांसोंक येता. मायकलाक तुमी मुद्दम कचरा मंत्री कचरा मंत्री म्हणटा न्ही, ताका बरें एक डेजिग्नेशन आहा, तुमी मुद्दम गार्बेज मिनिस्टर कचरा मंत्री, मागीर ताका राग येवपाक जाय म्हणून. पूण मायकल तो मॅक्झिमम तुका तो मिश्यान हांसून दाखयतलो आनी कांय ना. कळ्ळें तुका विजय? खूब इशू आसात सरकारा कडेन. फिनान्स आसा काय ना हो सुद्दां आतां एक इशू आसा. आसा सरकारा कडेन फिनान्स? हांगा इशू तो ना. मागीर कितें इशू आहा तर? तुजे बोल्सान पयलीं कांय ना. म्हाज्या बोल्सान कांय ना तें सोड रे, सरकाराच्या बोल्सान कितें आसा काय म्हणटा हांव? आसा म्हाज्या बोल्सान तरी पाकीट आहा. तुजे कडेन पयशेच ना. पयशेच ना? हें 175 रुपया आहा म्हाज्या कडेन आनी एक पिचकी 10ची नोट आहा. राव रे, हें आतां तूं म्हाजें प्रडिक्शन करता, पयशे ना पयशे ना तुजे कडेन पयशे ना तुजे कडेन पयशे ना म्हणटा काय तूं म्हाका कितें ऑफर म्हणजे अशें कितें आं इन्विटेशन इंटिमेशन. हय विजय, जे तुजें आयकना, तुका ओपोज करता, ते तांकां कितें जावंक शकता. हें सामकें हॅलोवीन स्टेटमेंट मरे तुजें विजय. कळ्ळें तुका रे? ना तुमी पसून चिंतात तें. सी एम म्हणटा पयलींच्या डब्ल्यू आर डी मंत्र्यान आपलें काम सारकें करूंक ना, तेजेर उलोवया आमी. आमी तो विशय घेतलेलो एक्चुली. आं आपलें काम मरे सारकें करपा जाय आसलें. म्हणजे कितें आपलें काम आसता पळय, कर्म, काम. काम म्हणजे कितें? देव. Work is worship, work is worship. काम म्हणजे एक शास्त्र. काम शास्त्र, काम शास्त्र. अरे काम म्हणजे वर्क, कर्म, कर्म मेहनत म्हणटालो हांव. तुज्या मनान कितें काम शास्त्र चल्लां काय कितें? कामशास्त्र. विशय हरशीं बरो आहा तो, आमच्या आवडीचोच विशय तो. उलय उलय तूं उलय. तें आतां उलयलें जाल्यार प्रेस कॉन्फरन्स दुसरे कडेन वतलें, ताका आमी दुसरे दिसा उलोवया. हय, मागीर मागीर एक दीस बरें अशें एक तुका बूक घेवन येता हांव तो. आं, मागीर एक दीस बरें अशें सांजे वेळार आमी तो बूक घेवया आनी अशी ब्लॅक लेबल बी घेवन आमी त्या विशयाचेर बरी चर्चा करुया. ब्लॅक लेबल म्हणजे चाय रे, खुटी खुटी चाव, चाय पे चर्चा. Just imagine. काही लोक म्हणटा की हें सरकार सारकें चलना. बरोबर आहा काही लोकांचे. वयता थंय रस्ते सामके खड्ड्यांनी भरल्या आनी कांय कडेन तर रस्ते काबार. लायफ गार्ड्सांचे दृश्टी आयकना आनी तुवें सुद्दां आयकुना. वॉटरफ्रंट परत जाग्यार हाडपाची खूब ट्राय केली पूण जायना तें न्हू अजून. कितें कितें स्टेटस कितें आहा वॉटरफ्रंटाचो? What is the status? आज म्हाजें जाल्लें आहा सगळें. एम एल ए आसता तेन्ना चिरी मिरी करचें पडटा, चाय पाणी करचें पडटा आनी कितें बारीक पर्संटेज करचें पडटा. पण आतां म्हाका तें करपाची गरज ना. ऑब्लिवियसली आतां मंत्री तूं, आतां कितें तें बारीक चिरी मिरी, आतां डायरेक्ट वांटो व्हडले वांटे, डायरेक्ट पर्संटेज म्हणजे व्हडले. तूं खूब करप्शन केलां. कितें आहा एविडन्स? तो गिरीश उलयता, तो दिगंबर उलयता. ए अशें अशें म्हणनाका. दिगंबरान तुका सी एम आसतना काँग्रेसी वेळार खूब सांबाळ्ळा, भरपूर सांबाळ्ळा तुका. विसरलो? खरोखरच हांव तेजो आभारी आहा. मागीर तें म्हाका सांग, सी एमाच्यो दोडा मार्गार जमनी आसात? म्हाका काय तेजे बद्दल म्हाका काय ना, तेजे बद्दल नो कॉमेंट. काही राजकारण्यांच्यो दोडा मार्गार जमनी आसत आनी ह्या खातीरूच दोडा मार्ग गोंया बरोबर एक करा, मर्ज करा म्हणून बोवाळ सुरू जाला. कारण हजरांनी घेतलेल्या जमनींक कोट्यांचो भाव येतलो. लोकांच्या बऱ्या खातीर हो मर्जर न्हू तर म्हणजे फक्त जमनींक भाव येवपा खातीर. आ रायट रायट, सारको उलयलो तूं. महाराष्ट्राचो सी एम कोण आसचो अशें तुका दिसता? म्हणजे फडणवीस आसचो काय ठाकरे आसचो? बी जे पीचो काय शिवसेनेचो? म्हाका हेचे भितर पडपाचें ना. काय न्ही रे पाड पडूं, आमकां कितें आमचें हांगा आमकां जायना. पण 15 दिसां वयर जालें मरे, कितें म्हणजे आजून आतां हेंकां सी एम करपाक जायना. कितें चल्लां महाराष्ट्रांत? म्हणजे कोण करतलो आतां? कोणें तरी करूंक जाय न्हू फुडें सरून. कोण सी एम कोण करतलो महाराष्ट्राचो सांग? म्हाज्या टिका पासतात हा करपाची. महाराष्ट्राचो सी एम तूं करून दाखयता? हांव करून दाखयता. म्हादईच्या बाबतींत केंद्र सरकाराचें धोरण, तें लॅटर बीन तें तुका बरोबर दिसता? हें बरोबर न्ही. केंद्र सरकार तुमचेंच मरे आनी केंद्र सरकारा आड उलोवप तुवें म्हटल्यार तुका फुडें राजकारणान चान्स ना बाबू. आं, आनी तुकाय चान्स ना. पळयलें न्ही, एक उतर फाल्स घेवचो ना तो म्हणजे स्फोटक मंत्री बाबू आजगांवकर. आसूं, anyways it was a great pleasure talking with you. हांगा सुद्दां आपणाक जाय तेंच करता. Just imagine. सध्या मित्रांनो आतां पळय प्रमोशन करना हांव, प्रमोशन करना, पण ते बाला म्हणून पिक्चर आतां रिलीज जाला. म्हणजे कितें फायनली तुमी स्पायडरमॅन, ही-मॅन, सुपरमॅन, बिटू मॅन हेंचेर सगळ्यांचेर पिक्चरां येवन गेली. आं, सगळे बायोपीक जाले पण आमचेर केन्ना हे पिक्चरच येवंक ना. सो फायनली खरें मुद्दम पळया, बाला म्हणजे आमची स्टोरी, आमची ही सारको तुमकां सांगता. 21 वर्सांचेर आसतना हांव म्हाजी बाला स्टोरी एक सांगतलो तुमकां, बारीक तुमी आयकतले जाल्यार. 21 आसतना असो जालो हांव, कळ्ळें? 25 म्हटल्यार टोटल एअरपोर्ट. पण सारकें तुमकां सांगता हांव बरे भशेन सगळें आयज मेरेन बरें चल्लां, बेस्ट. कळ्ळें? लग्न बिग्न जावन भुरगीं जावन बरो आसा. म्हणजे अशें आसतनाय मेळ्ळी कापास्तात पळया म्हजें. हांवें सारकें लायन मारून प्रेम करून लग्न जालो हांव एट the age of 27. अशें आसतना कभी कभी लगता है साला खड्ड्यांतलो आपूण शाहरुख खान आहे. असो सोड. फुडल्या आयतारा तुमी फ्री आहा? म्हणजे तुमी स्पेशली अशे स्विमर कोण, अशे तुमी स्विमींग बीन कोण बरें करपी आहा पळय तेंकां म्हणटा हांव. आसा फ्री फुडल्या आयतारा रे? हांवूय फ्री आहा. न्ही एक बारीक हें आहलें, आसा कोण बरे स्विमर? न्ही ती नाफ्ताची बोट आहा पळय ती ओडून हाडपाक जाय. आसा जाल्यार कोणी सांगा म्हाका, कळ्ळें? फुडल्या आयतारा मेळोया. ओके, चल येता हांव. तुमचो इश्ट परेश परब तुमकां म्हणटा देव बरें करूं. हांसत रावा, खेळत रावा आनी अशेंच बरें मजेन रावा आनी पळयत रावा जस्ट इमॅजीन प्रुडंट मिडियाचेर. बाय, सी you. आनी बाला पळोवंक विसरूं नाका. Just imagine. Just imagine. Just imagine.